जुआंच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप. आम्ही आता जिविताच्या शब्दाविशयांत उलयता. तो आरंभातावन आसलो, तो आम्ही ऐकला, आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला. वय आम्ही तो पळेवन आमच्या हातांनी आपडला. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले ते आम्ही देखले. पहिले बापा सवे आसले आणि उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्ले. तेंच ससनाचे जिवीत आम्ही साक्ष दिवन तुमकां परगडता. बापा आनी पुता जेजू क्रिस्तांतय आमकां एकवटायिल्ल्या जिवितांत तुमी भागीदार जावच्याक कितें आमी देखला आनी आयकला ते तुमकां आमी परगट करता. तुमचो संतोष भरपूर जावच्याक हें आमी बरयता. देवाचे उतार हे सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळ ती सिमाव पेद्रू आनी जेजूक मोगाचो जाव नासल्या शिसा लागीं धांवून येवन म्हणाली, सोमयांक फोंडांतलो काडून व्हेला आनी ताका खंय दवरला म्हूण आमी नेनाव. तेदवां पेद्रू आनी तो आनी एकलो शीस समादेसरशी भायर सरन गेले. ते दोगी धांवत गेले, पूण तो आनी एकलो शीस पेद्रू प्रास वेगी पावलो. ताणें बागवून तिळण पळयतना धरणीर पडलेली सणाची वस्त्रां ताका दिसली, पूण तो भितर गेलो ना. ताच्या फाटल्यान सिमाव पेद्रू येवन शीदा साबादे भितर रिगलो. थंय ताणें धरणीर आसलेली सणाची वस्त्रां देखलीं, पूण जेजूच्या मस्तकाक रेवडायलेलो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रां सांगाता नासतना वरे विंगड दवरलेलो ताका दिसलो. तेदवा समादेसरशी पयले पावलो तो आनी एक शिसी भितर सरलो आनी ताणें देखले आनी सतमानले. देवाचे उतार हे.